गारा कडेन आसता रे म्हळ्यार अशें करून भायर सरलें आनी अशें करून बरें आसलें म्हाका भाजी बीन अशें इल्ली इल्ली घेवन बसपाक लागलें म्हळ्यार थोडे थोडे आनी म्हाका अशें करून हेल्थ म्हगेलें अशें करून बरें उरलें भायर सरलें आनी हे भाशेन आमी वावुरपाक जाय फुडें बरें करपाक आनी सगळ्यांनी भाव भयणांनी अशें करून फुडें सरून आपल्याले गोंय अशें करून वयर काडपाक आमी वावुरपाक जाय आनी जायते पाटी आमी चिंत्ता अशें करून हें दुसऱ्याक सपोर्ट करपाक आनी कितें करपाक वावुरपाक जाय आमी आनी अशें करून भुरग्यांकूय मातशें हेल्प करपाक जाय आदार अशें करपाक जायो कितें करया फुडें सोरां अशें करून आमी आदार करपाक जाय आतां आमी वावरता न्ही भुरग्यां पासून आतां वावरता खंय आतां पोटां वयता कितें करता आमचें गोंय रावपाक लागून आमी आतां वावरता जाय सगळ्यांनी ह्या भुरग्यांनी आमकां सपोर्ट करपाक जाय आतां कळ्ळें न्ही आनी आतां कितें करता आमी वावरपाक जाय अशें आमी क्रांतिकारी गोंयकार रिव्होल्युशनरी गोविंद पार्टी